जेन्ना हो युनिटी मॉल येवपाचो जालो अशें म्हणून जेन्ना एनावन्समेंट जालो कॅबिनेटान त्याच वेळार आमची ग्रामसभा आसली. ग्रामसभेन आमी विरोध केलो, ना म्हटलें. जसो IT पार्काक आमचो विरोध आसा तसो ह्या युनिटी मॉलाकूय आमचो विरोध आसा. आनी लगेच हांवें आमच्या एक जो MLA जो आसलो रुदोल्फो फेर्नांडीसाक डॉक्टराची म्हणलें तुमी हें घेया म्हटलें, अपॉइंटमेंट घेया म्हटलें CMची. तुमी एका इंटरव्यून तांकां फ्रेंड म्हटलो आपलो. म्हाजो कशें आसात म्हज्या न्ही दोतोराचें जें हें आसा पळय काय न्हू संबंध जे आसा काय न्ही सांगता तुमकां नोबडी वील नो. हांव 20 वर्सां मराठी अकॅडमीन काम केलें कळ्ळें न्ही. आनी दोतोर जो आसा सगळीं मराठी संस्कार केंद्रां हांव पळयतालो. म्हाज्या अंडर आसलीं मराठी गांवांनी आसली ती. त्या वेळार 60 संस्कार केंद्र तेन्ना कुटुंबीचें संस्कार केंद्र आसलें आनी दोतोर तेजो अध्यक्ष आसलो. सो वर्साक आमी तेन्ना 15,000 सँक्शन करताले. आयलें लक्षांत. म्हाजी आनी दोतोराची खूब बरी मैत्री. पूण झाडाक दोतोराचो फोटो ना लावना दिसता ना तुमी. लावना तें सोडा. फ्रेंड म्हणून. फ्रेंड अशें करूं नाका. I don't know. डोंट You are claiming him as a friend. आनी झाडाक ताजो फोटो दिश्टी पडूं ना. ना अशें तुमी हें आसा न्हू. ही एक्टिविटी जी कोण आसा पळय की गोविंद शिरोडकर करिना ती कळ्ळें न्ही. गोविंद शिरोडकर करिना. जे कोण हें आसा लोक जे आसा तेंच्यो भावना सरपंच म्हणसर फोटो आसा. सरपंचाचो आसा, मागीर रुदोल्फाचो आसा कळ्ळें न्ही. IT मिनिस्टर आयजाचो IT मिनिस्टराचो आसा. पूण दोतोराचो लावना. ते तेंचो हें कळ्ळें न्ही. फेथ आसा. तुम्ही पळयतात GNH.